Dead cattle, insects, plastic and all sorts of garbage dump makes Asai Dongri area under the Chikalam Panchayat a menace. In fact, locals as well as the Sarpanch state that the problem is only getting worse due to the airport authority's STP plant sewage flowing into what was once a spring. आमी चिकली पंचायत गार्बेज फ्री करपाचो आमी प्रयत्न करतात आनी चालू आसा. आसे डोंगरी पयलीं कलेक्शन थंय जायनाशिल्लें, आतां आमी कितें केलां की कंपलसरी कलेक्शन करपाक आमी आमचे गार्बेज कलेक्टर आतां धाडटात, पूण तरी थोडे लोक दिवपाक खूब फाटीं फुडें सरतात आनी आमी ताजेर नियंत्रण हाडटात. ते अशें की जेन्ना ते इनकम सर्टिफिकेट किंवा आरसी पंचायतीन येता तेन्ना तांकां आमी कंपलसरी ती कचऱ्याची स्लीप आसा पळय पेमेंट करता ती हाड म्हणून सांगता, ताजेर आमी चडशें नियंत्रण करपाक शकता. दुसरें कितें जालां की आसय डोंगरी पळय ते जंक्शनाचेर कचरो घालतात तो आसय डोंगरीचोच न्ही तर भायल्यानूय लोक हाडून रिक्षा, हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, रिक्षा हाडून ते खाली करता. तेन्ना तांकां आमी विचारलें तुमी खंयच्यान जाल्यार दुसरे दुसरे जाग्या वयल्यान हाडून थंय डंप करता. एवरी ऑल्टरनेट डे आमचो पंचायतीचो ट्रक थंय वता, ते कलेक्शन करता, सगळें प्लास्टीक कितें आसा तितलेंय कलेक्ट करता. परत 2 दिसांनी तूं वचून पळयत जाल्यार ताज्या वस स्थिती थंय जाल्ली आसता. दुसरें म्हणजे एक एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, एअरपोर्टान सगळीं सिवरेजीची जी घाण आसा ती ते नाला जो इतलो क्लीन नाला थंय व्हांवतालो, स्प्रिंग ती स्प्रिंग व्हांवतालो तातूंत सोडला. आनी विचारीत जाल्यार तांचें म्हणणें आसा की आमचे एस टी पी प्लांट चालू आसा आनी हें तें सोडना, पूण आतां हेल्थानूच सुद्दां रिपोर्ट दिल्लो आसा की तीच एअरपोर्टाचीच घाण तितून वता म्हणून. आमी वी आर ट्रायींग अवर लेवल बेस्ट, तितूनय भितर कचरो येता तोवूय बीन काडटा आमी. वी आर ट्रायींग टू कीप इट क्लीन, पूण तुमी जाणा आसतले 2 दिसांनी वी कॅनॉट कीप 24 अवर्स आमी थंय दवरपाक शकना, पूण आमी प्रयत्न करता की जाता ती थंय क्लीन दवरचें. अशें म्हणलें आतां एअरपोर्ट आतां लागींच आसा न्हू हांगसर, बर्ड इट बीन जावंक आसा हेजे पयलीं जालेलें आसा, भरपूर हें जालेलें आसा हांगसर, बर्ड इट बीन पयलीं सुद्दां जालेले 2-4 वर्सां पयलीं जालोलो. एक आतां गार्बेज आतां आमचो पंच कांय करिना, आतां आमचो मोहीन बाब जिकोन येला, बीजेपी सरकार जालें आमचे सत्तेन, हे आतां एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक सुद्दां आतां तेंच्यांनी हें सांगपाक जाय, हें मातशें क्लीन करपाक जाय. आतां मोहीन बाबांनी आतां उतार दिलेलें आमकां, आतां 150 कोटी सँक्शन जालें म्हणटालो, सांगलेलें तेणें आमकां मिटींगेक हांगसर. आतां तेणें मातशें लक्षान दवरपाचें आनी फस्ट प्रायोरिटी म्हणून आसय डोंगरेक आतां हें तेणी गार्बेज आमची मातशी क्लीन करपाची सगळी. हे पळय तुमकां हें पळोवपाक जाता पळय हांगसर सगळें पळय स्ट्रे कॅटल आसा, हें आसा, कुत्री आसा हांगसर, कितली येवन येवन सगळें पडटा हांगसर. Video journalist Prasad Naik from Vasco for HCN.